ग्रेस हॉपर सेलिब्रेशन स्कॉलरशिपाच्या ग्लोबल आणि इंडियाच्या अवॉर्डी बीटेक करता असतना MIT इंतू 10 चड कॉन्फरन्स अटेंडी आणि प्रति वर्षाच्या इंजिनियरिंगांतू इंटर्नशिप केलेल्या इंटर्न आता SAP इंतू वर्किंग स्टुडंट जाऊन काम करतसचे स्टुटगर्ट युनिव्हर्सिटी जर्मनींतू MS करतशे आमगेले अभिमानाचे अलुमनाय संयुक्ता प्रभू आज आमगेलो आसा तुका हांव ह्या कार्यक्रमाक स्वागत करता. संयुक्ता, आता पूरा तुगेल जर्नी हांव सांगिला एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आसा मस्त. सो ह्या जर्नीक तुका एक मोटिवेटिंग फॅक्टर कसं ना? सो हांव मिगल इंजिनियरिंग फर्स्ट इयरांत आसतना हांव मिगल मस्त सिनियर जाला उरलेली की जॉब मेळका जाल्यार कसं कोरका लायक कोणाला उरलो का लायक कशी प्रिपेर कोरका म्हूण सांगू न्हू बिकॉज म्हाका फुडें कोण की सांगिलें की तूं कसं की अचीव कोरका जाल्यार मस्त फूड तुका स्टार्ट केल्यार लायक म्हूण सांगू न्हू तशें. सो मिगला WKC सिनियर्स आसा एक कॉलेजा सिनियर्स आसा तांगेला पुरा जनाला उलयतना म्हाका तांणी कसं सांगिल्लें म्हूण म्हणल्यार तूं कॉलेजांत क्लब्स आसला जॉयन जावका कसं कॉन्फरन्स आसला अटेंड कोरका जना लोट मिंगल जावका नेटवर्क कोण घेवका म्हणून पुरा सांगू न्हू. ह्या पुरा केल्यार तुका एक्सपिरियन्स येता एक एक्सपोजर मेळटा म्हूण सांगून मिगल सिनियर्सान सांगिल्लें आशिल्लें. तशी हांव एज अ फर्स्ट स्टेप कॉन्फरन्स अटेंड करूं स्टार्ट केला इता म्हूण म्हणल्यार कॉन्फरन्स अटेंड करतना आमकां ते शिकचा मेळटा म्हूण सांगू न्हू. तशीच इंटर्नशीप फर्स्ट इयर दुगून स्टार्ट केलेली दिता म्हणल्यार एक्सपिरियन्स मॅटर जातकय आमकां फायनली जॉब मेळचे खातीर. सो तशी कितले एक्सपिरियन्स जाता तितली घेतल्यार म्हाका एक इंडस्ट्री एक्सपिरियन्स मेळटा म्हूण सांगू न्हू एक विशयाक हांव तशें करून स्टार्ट केलेला. आता हांव सांगल्या वरीची तुका ग्रेस हॉपर स्कॉलरशिप मेळ्ळें आशिल्लें. सो ताजे एक्सपिरियन्स कशें आशिल्लें आनी तातूंत कशें एप्लाय केलें? सो हांव सेकेंड आनी थर्ड इयर ऑफ इंजिनियरिंगांत आसतना हांव मिगल ಸ್ವಲ್ಪ सिनियर्सांक पळयलेलें ह्या स्कॉलरशिप मेळ्ळेलें आनी तांगेले एक्सपिरियन्स हांव आयकून तांणी खंयच्या लिंक्डइनार ताजे विशयी पोस्ट करतना ते कितलेक लायक स्कॉलरशिप म्हूण म्हाका कळलेलां. सो ताजे खातीर म्हाका एक आश जावन हांवें ताका एप्लाय केलें मिगल फोर्थ इयरांतू आनी म्हाका मेळ्ळें तें. सो ग्रेस हॉपर सेलिब्रेशन स्कॉलरशिप फर्स्ट हांव मिगल फोर्थ इयरांत एप्लाय केलेला त्या इंडिया लेवलार आशिल्ला. त्या जाल्लेलें आमगेले बेंगलोरांतू BIEC म्हूण एक आसा थंय जाल्लेला. सो ताका एप्लाय करतना एवरी स्कॉलराक थंय अटेंड करच्याक कॉन्फरन्साची टिकेट फ्री जावन मेळटा. ते कॉन्फरन्स अटेंड कोरका जाल्यार एक बस्तू दुड्डू दिवका बट आमकां स्टुडंट्सांक एक स्कॉलरशीप म्हूण आसा. सो ताजे थ्रू आमी आरामेरी स्कॉलरशिपा थ्रू ते कॉन्फरन्स अटेंड कोर येता. कॉन्फरन्सांत अटेंड करतना आमकां मस्त टेक्निकल एन्थुजियास्ट एक वुमन स्पिकर्स तांकां पुरा मेळच्या चान्स मेळटा. तांगेला दुखून आमकां शिकच्याक चान्स मेळटा आनी विंगड कॉलेजा दुखून आयिल्ल्या विंगड युनिवर्सिटीजा दुखून आयिल्ल्या टिचर्स स्टुडंट्स पुरा जनांक मेळ न्हू. मागीर विंगड कंपनीज वरां येता थंय आमकां जॉब ऑफर एक इंटर्नशीप ऑफर्स दिवच्याक तांगेलो नेटवर्क करूंक आमकां चान्स मेळटा. प्लस आमकां मेंटरशीप सेशन्स वरां आशिल्ल्या. सो त्या मेंटरशीप सेशन्स अटेंड जावच्याक आमकां एक अवकाश मेळ्ळेलो आशिल्लें. तशीच आमकां कॉन्फरन्साक अटेंड करची मात्र न्ही आमकां स्टे ट्रॅवल पुरा तांणी दिलेलें आशिल्लें. सो एट एवरी फेज आमकां स्टे करचें आसा ट्रॅवल करचें आसा की कॉन्फरन्स अटेंड करचें आसा आमकां नवे जनांक मेळचे एक अवकाश मेळ्ळेलो आशिल्लें. सो तशी ते एक्सपिरियन्स मस्त एक एनरिचींग एक्सपिरियन्स आशिल्लें म्हूण येता. 3 दिसाचें एक कॅम्प शें आशिल्लें तें. सो मस्त लायक आशिल्लें. तूं ताज्या इंडिया लेवलाचो आनी ग्लोबल लेवल दोन्ही हाका सिलेक्ट जावन आशिल्ली. सो त्या खंय पुरो आशिल्ले ह्या प्रोग्राम्स तांगेले? सो तांगेले इंडियाच्या हांव मिगल फोर्थ इयर ऑफ इंजिनियरिंग आसतना सिलेक्ट जालेली ते आमगेले बेंगलोरचे BIEC इंतू जाल्लेलें आनी त्या इंडिया लेवल स्कॉलरशीप आमगेले अंडर ग्रॅज्युएट स्टुडंट्स आनी मास्टर स्टुडंट्सांक मेळटा कोण तांणी सेकेंड थर्ड फोर्थ इयरांत आसाची. बट फोर्थ इयर स्टुडंट्सांक चड प्रिफरन्स दिताची बिकॉज तांकां ताजे नंतर चान्स मेळचे उणें म्हूण सांगू न्हू. तशीच आतां ते ग्लोबल लेवलाचे म्हाका हांव मास्टर्स करता आशिल्लें तेन्ना म्हाका मेळ्ळेलो आसा. म्हाका इंजिनियरिंगान मेळचे चान्स आशिल्ले बट तेन्ना म्हाका ग्लोबल लेवला विशयी तितली गोत नाशिल्लें. सो ताकाची मास्टर्स करता आसतना हें एक अवकाश सोडची नाका म्हूण सांगून हांव मिगेल मास्टर्स टायमार एप्लाय केलेलें आशिल्लें. तशी तें मेळ्ळेलें म्हाका मस्त खुशी जाल्या. ओके, तूं आतां मास्टर्सा वच्चे फुडें जर्मनीक डेल्लान तूं काम करता आशिल्लें. सो त्या 1.5 इयर एक्सपिरियन्सान तुका लायक मेमोरेबल म्हळ्यार कसो एक्सपिरियन्स आशिल्लो? डेला विशयी उलोवपाक जाल्यार मस्त पुरा मेमोरेबल एक्सपिरियन्स आसा बट वन ऑफ द मोस्ट मेमोरेबल म्हणची म्हणल्यार आमगेल्या डेलाचें एक एन्युअल एनालिटिक्स कॉन्फरन्स आसता आशिल्लें ताजें नांव ARS म्हूण सांगू न्हू.
सो ताका हांव ते सगळे प्रोग्राम होस्ट केलेलो आसा आनी मस्त एक खुशी विशय कसो म्हणल्यार आय वॉज वन ऑफ द यंगेस्ट होस्ट्स ऑफ दॅट वन पर्टिक्युलर कॉन्फरन्स. त्या कॉन्फरन्सान तो आमगेले इंडियाच मात्र न्ही ग्लोबल लेवलान तोय आमगेले लिडर्स आयिल्लींची. सो ता एक मस्त एक मेमरी इता म्हळ्यार ताका एक प्रिपेर केल्लें मस्त सकड ताजी बिहायंड द सीन्स म्हणटा पळय तें आशिल्लें. सो एक मस्त एक शिकचाक मेळ्ळें प्लस एक गोल्डन ऑपॉर्च्युनिटी म्हणटा पळय म्हाका तसो एक अवकाश मेळ्ळो आशिल्लो. सो भारी खुशी तें म्हाका. ओके, तू सांगला वरी तू डेटा एनालिटिक फील्डांत आशिल्ली, सो तुगेला इंजिनियरींग जावन काम केलेला. सो तदनंतर तू मास्टर्सा वचशाक तुगेला एक ट्रान्झिशन जालें, तू तदनंतर कोडिंग लायनात चमकली. सो हा ट्रान्झिशन कशें आशिल्लें? सो सांगता जाल्यार डेल्लांत हांव काम करता आशिल्लें तेन्ना एनालिटिक्सांत आशिल्ली, बट म्हाका इंजिनियरींग डेज तुलानाची कोडिंगान मस्त इंट्रस्ट आशिल्ला. तशी मिगल सिनियर जाला पुरा उलयतना तांणी सांगिल्लें कसं न्ही कोडिंग हांव टच दवरी म्हूण सांगून. तशें हांव डेल्लांत तूं म्हगेल्या मॅनेजरा लागीं हांव उलयलेली आनी हांव सांगिल्लें म्हाका कोडिंगांत इंट्रस्ट आसता. सो मिगल एक गोल आसता लायक एट द एंड ऑफ 1 year म्हाका इतले कशी कोडिंग शिकूं का म्हूण सांगून. सो तशी मिगल मॅनेजरान मिगल गोल प्लॅन ऑफिसांत आशिल्लें तेन्ना सेट केलेलें आनी कोडिंगाचे टास्क्स वरां दिलेले म्हाका सो दॅट आय कूड अलायन इट टू माय गोल्स अँड बी इन टच विथ कोडिंग तशें. सो मिगल मॅनेजराल सपोर्ट मिगल कॉलिग्स म्हळ्यार मिगल सिनियर्स कोण म्हाका पुरा नॉलेज ट्रान्सफर सेशन्स दिलेले की तांगेला पुरा शिकून मागीर मिगल कोडिंग नॉलेज यूज करून मस्त पुरा ऑटोमेशन आनी केल्लेलो आसा. आनी हांव एक वेबसायट बिल्ड करूंक एक प्रयत्न केलेलो आसा. सो इतलें पुरा करतना म्हाका कोडिंगान तो इंट्रस्ट चडता गेल्लें. तशी हांव मिगल मास्टर्स करतना सॉफ्टवेअर टेक्नॉलॉजीन हांव मास्टर्स करता आसा. सो म्हाका आतां एक बेस्ट चान्स म्हणटा पळय तें आशिल्लें मिगेलें करियर स्विच करूंक तशें. ओके, तू आतां जर्मनीन तू मास्टर्स करता आसा. सो तू केन्ना डिसायड केलें हांव मास्टर्स कोरका आनी ह्या फिल्डा वचून कोरका म्हण तू केन्ना प्रिपरेशन स्टार्ट केलें ताजें? सो हांव मिगल मस्त सिनियर्सांक मास्टर्स करची पळयलेलें आशिल्लें. तशें तांकां पळोवन म्हाका इन्स्पिरेशन मेळ्ळेलें आशिल्लें. दॅट्स हाव आय एस्पायर्ड टू स्टडी अब्रॉड एज वेल. तशी मिगल सिनियर्साक पळयता तांणी म्हाका सांगिल्लें आशिल्लें की तुका इंजिनियरींग जाल्यार 1-2 वर्स भितर केल्यार मस्त लायक इता म्हळ्यार शिकवणे ओटू तूं टचार आसता म्हूण सांगून. तशी हांव मिगेलें इंजिनियरींग जालें तशी एक 2-3 म्हयन्यान मास्टर्स खंय कोरका म्हूण सांगून फस्ट पळयलां आनी ते कंट्री चूज करतरी ते कसं म्हाका जाय एप्लिकेशनाक की कसं एग्जाम दिवका की त्या पुरा पळोवन हांव हगूर प्रिपरेशन स्टार्ट केलें. एप्लिकेशन घालचे एक 6 म्हयने फुडें SOP ते पुरा बरोवन फूल प्रिपेर करता आशिल्ली आनी देन एप्लाय कोन्न जाता तरी म्हाका एडमीट मेळ्ळें तरी हांगा जर्मनी येवचे हांव प्रिपरेशन्स केले. सो हे पुरा जावचाक 1 वर्स लागला म्हाका. ओके, तू थंय जर्मनी वतरी तुगेलें मास्टर्स करता आसतनाची तू SAPन तू वर्किंग स्टुडंट जावन काम करता आसा. सो हाचे एक्सपिरियन्स कशें आसा तुगेलें थंय एज अ इंटर्न काम करचें? सो ताजे SAPचे एक्सपिरियन्स सांगता म्हणल्यार आज ते भयंकर लायक आशिल्लें. हांगा हांव फूड डेल्लांत काम केलां इन त्या इंडियन वर्क कल्चर. आतां हांव जर्मनीन थंय SAP हेडक्वॉर्टर्सांत काम करता आसा थंय म्हाका युरोपियन कल्चर एक्सपिरियन्स करूंक मेळ्ळा. पुरा कॉलिग्स सपोर्टीव आसाची पुरा लायक फ्रेंडली आसाची आनी कसं न्ही एक खंय जो हांव एक सर्कल म्हूण आसल्यार काम करता आसतना तांणी म्हाका हेल्प करताची. एक म्हाका खंय तुकून कसं शिकूं येता कशें शिकोवर येता त्या पुरा आरामे चंद करून सांगून दिताची. सो तशी म्हाका आज ते एक्सपिरियन्स लायक आसा. आनी हांव एक लायक डिसिशन कसं घेतील म्हूण म्हळ्यार हांव जर्मनींत लास्ट इयर 2021 ऑक्टोबरांत चमकलेली. सो चमकल तशीच हांव मिगेले ह्या वर्किंग स्टुडंट पोजिशन्साक एप्लाय करूं स्टार्ट केलें आनी 1 म्हयने भितर म्हाका थंय मेळ्ळें एक पोजिशन. सो तेन्ना दुखून आज ते ऑलमोस्ट आतां एक 10 म्हयने जाल्ले हांव काम करून. सो ते एक एक्सपिरियन्स आज थंय मस्त एक एनरिचींग आशिल्लें म्हाका आनी मुखारसून जॉब मेळच्याकय मस्त सुलभ करून दिता म्हूण सांगून हांव हे एक्सपिरियन्स घेता आसा. ओके, तू तुगेल्या उतरान तू आमी मस्त तुगेली जर्नी मागीर आयकली ती. सो आता केलो फोटोज पळोवन तू आमकां सांग तुगेल्या आनीक चड एक्सपिरियन्स. सो हे हांव ग्रेस हॉपर सेलिब्रेशन इंडिया स्कॉलरशिपाक म्हाका मेळ्ळेलें तेन्ना थंय कॉन्फरन्स बँगलोरा चमकलेली. हांव थंय ऑरेंज ड्रेस घालून आसता. मिगल नेक्स्ट राबिली ती ब्रेंडा म्हणून ती anita.org त्या खंयच्या ऑर्गनायझेशनान म्हाका ते स्कॉलरशीप दिलेलें पळय एक कोण ते ऑर्गनायज करतास पळय ते कॉन्फरन्स ताजे CEO जावन आसा ती आतां CEO जावन आसा आनी 2 जाणां म्हगेले फ्रेंड्स आशिल्ल्यांची आमगेलो तो.
तशें आनी तांगेल फुल्ल टीम आशिल्लें कोण ऑर्गनायज केलेलें पळय तें कॉन्फरन्स तांगेल मेळ न्हू मस्त खुशी जाला बिकॉज तांगेल काणी पुरो आयकून तांगेल लायफ स्टोरी पुरो आयकून एक मस्त एक इन्स्पिरेशन मेळ्ळेलें आसता सो दॅट इज वॉट हॅज केप्ट मी गोईंग एवरी टायम या आमगेल्या डेल्लान तूं हांव जॉयन जालें तेन्ना एज एन इंटर्न आमगेले एक फर्स्ट 5 days भितर इंटर्न्स डे म्हूण आशिल्लें सो तेन्ना एक फोटोशूट जालेलें आशिल्लें सो ताजे फोटो या आमी अशी बसून उलयता आसच्या इंटरॅक्शन करता आसच्या या पुरा पळयता कितलें मस्त उडगास येता तशी हांव एक कोडचात्री ट्रेक्का चमकलेली लास्ट इयर January 2021 तूं आनी मिगेल टेस्टचे वेंकटेश प्रभू आनी सुलोचना पै म्हणून आमगेल विश्व कोंकणीचे मिगेल सिनियर्स जावन आसातशी आमी ह्या ट्रिपा पशपूड केन्ना मेळ नाशिल्लींची बट ट्रिपा वेळार आमी वर्च्युअली मेळ नाशिल्लींची बट इन रियालिटी ट्रिपा वेळार मेळ न्हू मस्त नेटवर्क केलेलो आसा ही आमगेल युनिवर्सिटी हॉक्सुलर फॉर टेक्निक स्टुटगार्ट म्हणून और इन अदर वर्ड्स स्टुटगार्ट युनिवर्सिटी ऑफ अप्लायड सायन्स आसा ते हर्ट्सलेस वेलकम म्हूण बरोवन आसा तशें म्हणून हार्टी वेलकम म्हणून तशें आनी ह्या आमगेल क्लास येता मास्टर्स करता आसतना सो आमगेल इंटरकल्चरल ट्रेनिंग जावन आशिल्लें आमी विंगड कंट्री तुकून मस्त स्टुडंट्स येता न्हू सो त्या पुरा स्टुडंट्सान आमी आमगेले कंट्री कल्चर प्रेजेंट केलेलें आशिल्लें सो हांव ह्या प्रोग्राम होस्ट केलेलें आनी मागीर एक फायनली एक क्लास फोटो काडटाना ह्या पिक्चरां मागीर ते हांव स्टुटगार्टांत आसचें सो ते पॉश म्युजियम म्हूण आसा थंय अशी भोंवचा वतना ते कारा फील घेवचाक आमकां अशी बसयताची सो तेन्ना अशी एक फोटो काडलेलो आसा आनी हांव बर्लिनाक म्हगेले एक फ्रेंडाक मेळूं वतना थंय एक वॅक्स म्युजियम आसा सो थंय पुरा स्टॅच्यू वॅक्सान केलेले तशी एक ग्रूट म्हणून या वॅक्स म्युजियमांत एक स्टॅच्यू आशिल्ली सनाची सो ताजे एक अशी एक फोटो काडलेला या मिगल एरियान तूं पैर एप्रिलान तूं स्नो जालेलें फूल हेवी स्नो आशिल्लें म्हाका स्नो म्हळ्यार मस्त प्रिती इश्ट तशी ताजे फूल खेळ नाशिल्ली ताजे एक अशें एक मेमरी स्वीट मेमरी तशी हांव स्टुडंट ट्रिपारी इटलीक भोंवचा चमकलेली सो तेन्ना वेनिसांत काडलेलो फोटो मागीर ह्या SAP हेडक्वॉर्टर्स आमगेल 50th एनिवर्सरी सेलिब्रेशन आशिल्लें SAPच्या सो ताजे राबून अशी काडलेलें दीस वॉज द फर्स्ट टायम हांव SAP गेल्लेलें समेत म्हणल्यार ऑफिसाक म्हटल्यार वर्क फ्रॉम होम आसता आमकां मागीर दीस इज ऑल्सो फ्रॉम अ वेरी रिसंट ट्रीप ऑफ मायंड एक डे ट्रीप केलेलें स्विट्झर्लंडाक सो दीस इज कॉल्ड फर्स्ट क्लिफ वॉक बाय टिसॉट म्हणून थंय कसं ते माउंटन्स सायडाक चमकून वचचें सो स्वीट मेमरी आनी हांव डिजिटल पेंटिंग्स करता प्लस कॅनवासारी पेंटिंग्स करता सो वे दोन आसचे म्हगेल्या डिजिटल पेंटिंग्स आनी म्हगेल हॉबी ऑल्सो एक युकुलेले प्ले करचें हांव प्रोफेशनली शिकनी बट एज अ हॉबी हांव प्ले करता सो कोडचाद्री वतान थंय अशी पद आनी म्हूण बशिल्लो आसा आमी सो स्वीट मेमरी आनी ह्या जर्मनीन तूं पुरा हांव कुकींग करचें सो हांगा इंडिया आसतना तितलें कुकींग करनाशिल्लें बट म्हाका रेसिपीज पुरो म्हगेल ओन करता आशिल्ली बट थंय जर्मनी वतरी आमचे गल फूड म्हाका मस्त मिस जाता आशिल्लें तशें आमचे गल फूड करचें आशिल्लें तें दाळी शीत बिन्सा उपकरी दाल फ्राय पुरो आसता मागीर तशीच ಸ್ವಲ್ಪ महाराष्ट्रियन क्युझीन ट्राय केलेलो आसा कांदा पोहा पुरा करून आनी मागीर ಸ್ವಲ್ಪ नॉर्थ इंडियन फूड ट्राय केलेलो आसा सो ह्या एक कूक केलेलो म्हगेलें एक मस्त एक मेमरी तशी आनी हानी पुरा आमची गला आमगेल्या जर्मनींत आसाची सो आमी एक वॉट्सॅप ग्रूप केलेलो पंचाधिका इन जर्मनी म्हूण सांगून थंय आमगेल पुरा GSB आमची गला त्या ग्रुपांत आसाची तशी आमी फर्स्ट एक आमगेल मेनलँड युरोपांत एक व्हड एक मीटअप प्लॅन केलेलो आशिल्ला सो तशी पुरा जनानं खाणं पिकनीक मॅट्स आनी गेम्स पुरा खेळणू खावणू पुरा गमत केलेलो आशिल्ला सो असं लायक स्वीट मेमरीज मी गेल्या जर्मनीच्या हे पुरे तू आमकां मेमोरीज सांगला तुगेल जर्मनीची तुगेल ट्रिपात जावचें पुरो कॉलेजात जावचें पुरो सो एक तुगेलें टिपिकल डे इन जर्मनी कशें आसता जर्मनीन सांगचें म्हळ्यार आमकां अर्दवार कॉलेज आसता अर्दवार काम करचें आसता सो तशें हांव सकाळीं एक 8-9 म्हणटान उठाचें मागीर न्हांवन कोण 10 पायम पोणू मागीर म्हगेल कॉलेजा वचचें आसल्यार कॉलेजा वचचें
नंतरी काम करचेसला काम करचे मागीर दनपार जेवण जेवचें आसता चडावत हांव घरान तो जेवण करता मागीर सांजेचे घरा कॉल करचें आसता पुरा जनाला उलोवचें मिगेल फॅमिली फ्रेंड्स पुरा जनालागे आनी सांजे म्हणटाना ಸ್ವಲ್ಪ वाजून बसचें आशिल्लें आतां ते म्हाका सब्जेक्ट्स आशिल्ले शिकचाक मागीर एक रात्री णव जेवण जातरी एक ಸ್ವಲ್ಪ कसं एक यूट्यूबार एक अमेझॉन प्रायमाचो कसं पूण एक पळोवचें म्हळ्यार एक रिक्रिएशनल एक कसं एक जावं एक तशें आनी मागीर रात्री एक म्हणटा 12 म्हणटा न्हिदोन सोडचें सो तशी बट विकेंड्सा वेळारी भोंवचा वता बिकॉज थंय मस्त जाग आसा आमगेले स्टुटगार्टा भितरीची लागीं पुरा एवरीथींग इज व्हेरी एक्सेसिबल टू ट्रॅवल सो तशी भोंवचें जनाक मेळचें एक्सप्लोर करचें पुरा मिगेल विजा प्रोसेसा वेळारी मिगेले मस्त वर्च्युअली मेड फ्रेंड्सांक पुरा एकल्यांक मेळचें वचचें पुरा आसता सो तशी ओवरऑल मस्त एक एनरिचिंग एक्सपिरियन्स आशिल्ला ओवरऑल ओके आम्ही आता तुगेले सगळे जर्नी आयकतना आता खंडित एक इन्स्पायरींग आसा एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी जर्नी म्हणून सांगता सो आम्ही विक्षकान पळोवन आसतल्यार तिगेले एक बबलिंग स्पिरीट तिगेल मात्र न्हय ती एक सुत्तो आशिल्ले जनांक एक मस्त काम करचेक ती उमेद दिता आमगेले ह्या कार्यक्रमा टायटला वरीची सुपर गर्ल संयुक्ता तिने जावनय सुपर गर्लची तिगेल त्या एनर्जी अशी असो आनीके मस्त जनांक मोटिवेशन दिता अशी तू आनीके मस्त मुखार वचका लायफान तू मस्त अचिवमेंट कोरका म्हण तुका विश करताची ह्या कार्यक्रम पळयल तुमकां सगळ्यांक धन्यवाद तशीची संयुक्ता तू हांगा आयली आमगेलो तुगेला एक्सपिरियन्स शेअर कोंग घेतला तू काय देव बरें करो धन्यवाद